ऑफेन्सीस अंडर 376 ऑफ द IPC आणि सरकाराचें जें म्हणणें आशिल्लें की ताणें जो ऑफेन्स केला आनी ताका कन्विक्शन जावपाक जाय हें सरकाराचें म्हणणें कोर्टान मान्य केल्लें आनी एडिशनल सेशन जजाची जी ऑर्डर आशिल्ली एक्विटलाची सेटिसायड केली. आतां 230 मॅटर दवरल्यार कितले सेंटेन्स म्हणजे ताका पनिशमेंट कितलो दिवपाचो ह्या विशयाचें हियरींग आज सकाळीं जालें. 230 कोर्ट ऑर्डर पास करतलो. ताणें एक्युजान प्रे केला की सेंटेन्स सस्पेंड करपाचें जावं स्टे करपाचें म्हणून ताजेरूय कोर्ट ऑर्डर पास करतलो. सो परत 230 कोर्ट फुडली ऑर्डर पास करपाचो आसा. पूण सॉलिसिटर जनरल आसा ते तेंच्यांनी म्हणटाले की आतां तुरंत तांकां अरेस्ट करचो, फ्रिडम दिवचो न्हू म्हणून. हय, आतां तशें आमचें म्हणणें आसा की जे 230 जेन्ना कोर्ट ऑर्डर पास करतलो की सेंटेन्स ताचेर कितें इम्पोज करपाची आसा त्या टायमाचेर कोर्ट ठरयतलो की ताका आतां अरेस्ट करपाचो काय ताका टायम दिवपाचो सुप्रीम कोर्टाक वचून स्टे घेवपाचें. पण आमचें म्हणणें आसा की स्टे दिवंक शकना म्हणून. कारण अशें आसा की ही केस अशी ग्रॉस आसा की ताणें दोनदां केलें जाणा आसतना. पयले दिसा एक एक्ट केलो आनी दुसरे दिसा एक्ट केलो आनी वयल्यान ताणें विक्टिमांक इतलें ह्युमिलेट केलां. कोर्टाची जेन्ना ट्रायल आशिल्ली क्रॉस एक्झामिनेशन आशिल्लें तेन्ना त्या विक्टिमाची कॅरेक्टर एसेसिनेशन केलो आनी ताच्या फुडें ट्रायल कोर्टाच्या जजानूय आपल्या जजमेंटान विक्टिमा बद्दल अशें कितें बरयलें की ताजें कॅरेक्टर मातसो सारको ना अशें कितें तरी दुबाव असो केलो आनी त्या बेजिसाचेर एक्विटल दिला. हें सगळ्यान शॉकिंग आशिल्लें त्या जजमेंटान. सो आज आमकां अशें बरें दिसता की कोर्टान न्याय दिलो, हायकोर्टान न्याय दिलो. खास करून असल्या केसींनी तुमकां खबर आसा की असल्यो केसी खूब वाडटा आमच्या समाजांत आनी अशी एक्विटलां जाल्या उपरांत जेन्ना एविडन्स आसतना सुद्दां एक्विटल जाता तेन्ना असल्यो केसी समाजान आनीक चड वाडपाची शक्यता आसता. म्हणून ही केस इम्पॉर्टंट आसा आनी ही मॅसेज आसा. एक तरेचो डिटरन्स वचूंक जाय समाजान की असल्यो गोश्टी आमच्या समाजान घडपाक जायना. ही केस असली शॉकिंग आशिल्ली की जी विक्टीम आसा ताजो जो फादर आसा ताजो हो एक्यूज फ्रेंड ल्हानपणा पासून ताका वळखता. ताज्या वयर हो ताजो एम्प्लॉयर आशिल्लो. हे जे विक्टीम आशिल्ले ते ताज्या ऑफिसान काम करताले. ह्या दोन सिच्युएशनान आनी जेन्ना त्या विक्टिमाची एज आशिल्ली ती ताज्या एक्युजाच्या चलयेच्या एजींतली बरोबरची आशिल्ली. तरी आसतना हाणें हो इन्सिडंट केलो. हो खरोच शॉकिंग आसा. आजकाल आमची जी महिला आसा पळय न्ही तांकां असल्या विशयाचेर जावं ती काम करता खंय आपलें एम्प्लॉयमेंट घेता जावं कोणाच्या अंडर कितें तरी बाकीच्यो कितें एक्टिविटी करता समाजान तांकां प्रोटेक्शन जाय आनी हो कायदो आसा पळय तो स्ट्रॉंग केल्लो आसा आनी तो स्ट्रॉंग कायदो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. हो जो जजमेंट जाल्लो हो खरोच वायट जजमेंट आशिल्लो. ह्या जजमेंटाच्या बेजिसाचेर अशें दिसतालें की कोणूय आमच्या महिला वर्गाक कितेंय करूं शकता आनी कोर्ट ताका सोडटा असो एक मेसेज गेलो. तो आयज बरें जालें आनी करेक्ट जालो. ह्या बद्दल म्हाका अभिमान आसा की सरकारान हो जे अपील फायल करून आनी सरकाराचें अपील आज अलाव जाल्लें आसा. सर 13 वर्सां खूब अशें दिसना तुमकां निर्णय येवपाक हो? कोर्टान कितें आसता न्ही कोर्टान केसी इतल्यो आसता की केसी फायनल हियरींग पावपाक खूब टायम लागता. बरोबर आसा लेट जाला पण देर इज अ डिले बट देर इज नो डिनायर ऑफ जस्टीस इन दीस केस. जस्टीस हॅज बीन फायनली डन and it has been proved that howsoever powerful and high your office may be and you may be very powerful person but the justice shall prevail and there is equality before law. That is what is the message today. And I thank everybody who was involved in this. I thank the investigation team. I thank the PPs who tried the case in the trial court. I thank all my team, entire team who handled this case and who worked day and night because the evidence was running into 5,000 or more than 5,000 pages. To read it, find out the important points in that was an Herculean task. My team has done it. I thank my team and I also thank the learned Solicitor General who has done a wonderful job in this case. He has argued this matter successfully and I thank the government machinery also. They helped us in everything. In fact, to travel to Delhi on to brief Mr. Tushar Mehta, all that was facilitated by the government and that is I am grateful to them. Thank you so much. Sir, ID